नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. गोंयांत दिसपट्टी आंदोलनां वाडत आसात, कमी जावपाचें नांव घेना आनी दुसरे वटेन फाल्यांच्यान बजेट सेशन असेंब्लीचें स्टार्ट जाता. फाल्यां बजेटूय सीएम प्रेजेंट करपाचो आसा आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर विरोधी पक्ष कशे पद्दतीन हें अधिवेशन पळयता किंवा कितें स्ट्रॅटेजी आसा, गोंयांत चालू आशिल्लीं सगळीं आंदोलनां हाजेर कशे विधानसभेन पडसाद आमकां दिसपाक शकता, ह्या सगळ्या फाटभुंयेर गोंयचे अपोजिशनांतले ज्येश्ठ आमदार आमी म्हणया, आदले मंत्री बीन आनी सगळ्यान वोकल जे आमकां असेंब्लीन भितर दिसतात वेगवेगळे प्रश्न घेवन, आतांच तांची कांय वेळा पयलीं पत्रकार परिशद जाली, काल तांची एक्टिविस्टां वांगडा मिटींग जाली. अशे फातोड्डेचे आमदार, गोवा फॉरवर्डाचे मुखेली विजय सरदेसाय बाब आमच्या बरोबर आसात. सर तुमकां येवकार. हांवें जशें म्हटलें की गोंयांत सद्या वचत थंय आंदोलनां चालू आसात, म्हणजे ती नॉर्थ टू सावथ सगळी लोकांची खतखत दिश्टी पडटा. फाल्यां बजेट मुख्यमंत्री सादर करता आनी मुख्यमंत्री म्हणटा की आपूण लोकाभिमुख बजेट सादर करतलो. कितें तुमचो पयलो कमेंट कितें ह्या बजेट सादरीकरणाचेर आनी मुख्यमंत्र्याच्या ह्या वक्तव्याचेर? ना, पयलें म्हणल्यार गोंयांत जी एजिटेशन आहा सगळ्या कडेन दिश्टी पडटा. हातून एक लोकांचो भंय की गोंय हें गोंय उरूंक ना, हो एक भंय जाला. आनी ह्या सरकाराच्याच टेन्युअरान म्हणल्यार हे 5 वर्सांनी गोंय हें गोंय उरूंक ना. सो आतां विकास म्हणटा ती गाळ जाल्ली आहा. विकासाच्या नांवान तुमी कितेंय करतात. सो लोक कितें म्हणटात की आतां कशें तरी गोंय हें गोंय करुया, मेक गोवा गोवा अगेन. वी आर नॉट टॉकिंग लायक ट्रम्प टू मेक इट ग्रेट अगेन. नो ग्रेट, जस्ट मेक इट गोवा अगेन. गोंय दवरुया, तें दवरुया. जें खूब बदल जावपाक लागल्या. गोंयांत जी स्थिती जाल्या ताचेर ते लोक रस्त्यार आयले आनी उरिल्ले सगळे फेलियर्स. म्हाका 2193 सजेशन आयल्या लोकां कडच्यान, वीच इज एन इंडिक्टमेंट ऑफ द गव्हर्मेंट. तातूंत आतां बजेट मुखेलमंत्री प्रेजेंट करतलो आनी तो म्हणटा की हें पीपल फ्रेंडली बजेट जातलें. आतां लेट अस लूक एट दीस बजेट. पयलें म्हणल्यार हें सेशन म्हत्वाचें. हें सेशन कित्याक म्हत्वाचें? कित्याक हे सेशनान बजेट सेशन आनी मॉन्सून सेशन दोनूय एक जावन हें सेशन जाता. पयलीं एक प्रथा जाली मनोहर पर्रीकाराचे दुयेंतपणाचे मागीर, की एक वोट ऑन अकाउंट घेवप आनी मागीर मॉन्सूनान ते बजेट पास करप. बरोबर. आतां हें दोनूय तो एक बरोबर करूंक सोदता. हें एक. दुसरें, गल्फान गॅर चालू आहा. गॅर जितलें चलता एक्स्ट्रा ताचें डायरेक्ट इम्पॅक्ट आमचे फ्युअल प्रायसिसाचेर जातले. बरोबर. फ्युअल प्रायसिसाचेर इफेक्ट जावप म्हणल्यार सगळे बजेटाचे फिगर्स आकडे will go सगळे for a हालतले. toss. Will go for a toss. There is no budget. Correct. So if the war continues, which is not in Pramod Sawant's hands, and therefore the budget itself is going to be only about numbers. It is just one day occurrence. मागीर गेले बजेटाचे एक्शन टेकन रिपोर्ट तो दाखयना. नॉर्मली कितें आहा, गेल्ले टेकन रिपोर्ट दवरचो पडटा. दवरूचो पडटा आनी तो दाखोवंक जाय. बरोबर. पयलें तो स्टार्टूच करता ऑन अ रॉंग स्टेप. तो प्रायवेट मेंबर डे कट करून बजेट प्रेजेंट करता. आज बिरेस्तारा कित्याक बजेट प्रेजेंट केलो ना? बरोबर. शुक्रारूच कित्याक? तो म्हणटा मुहूर्त बरो. मुहूर्त बरो जाल्यार शुक्रार दी मरे आमकां आनी सोमारा बजेट प्रेजेंट कर दी. फ्रेश प्रायवेट मेंबर डे म्हणटा तो इज सॅक्रोसेंक्ट. तो राखूंकूच जाय. बरोबर. सो दॅट मिन्स इज स्टार्टिंग इटसेल्फ ऑन अ रॉंग स्टेप. विधानसभेचे जे पायंडे आसा ते सुद्धा हे सरकार पाळिना आनी तो स्टार्टूच करता. म्हळ्यार आतां हांव ओपोजिशन विरोधक म्हणून हांवें ताका क्रिटिसायज करूंकूच जाय, पूण तशें न्ही. जें दर बरें करूंक जाय, कित्याक म्हाकाय गोंय बरें जाल्लें जाय आनी सरकाराकूय जर जाय जाल्यार आमी सगळे बरोबर आसूंक शकता. आतां सरकाराक दिसता की गोंय हें गोंय करूंक जाय. तांचे रुलींग पार्टीचे आमदार थोडे उलोवंक लागल्या की आमी शेती जमीचे रुपांतर जावंक जायना, गोंय हें गोंय उरूंक जाय, नाजाल्यार शेतां म्हणटा ती खंयचीच ना, आमच्यो नदयो राखूंक जाय. हें सगळें ते उलयतात. हें दर खरें तुमकांय अशें दिसूंक लागलां जाल्यार आमी सगळे एक जावंक शकता हें कितें बदलपाक ओर रेग्युलेटरी मेकॅनिझम जाग्यार हाडपाक. पूण ते हाडपाकूच तूं पयलीं सुरवातूच रॉंग करता. प्रायवेट मेंबर डे तूं उडयता, जंय आमी बरे कायदे हाडूंक शकता. दुसरें, तुजें स्टार्ट करतना गॅराचें कन्सिडरेशन दिनासतना गोंयकार थंय भरमसाट लोक गल्फान जिरकलेले आहा. फाल्यां अशी जर परिस्थिती आयली की तांकां परते हाडचे पडले,
नरेंद्र खंय- सावयकार म्हणटा हय. की यू डोंट टेक स्ट्रेस. हाऊ यू विल नॉट टेक स्ट्रेस? अरे मरता म्हणटा तांच्या सायडीन बॉम्ब पडटा म्हणटा, स्ट्रेस ना जाल्यार कितें आसतलें? हांगाच्यान सांगपाक इजी तें बरोबर. होली खेळटना. थंय एक्च्युअल परिस्थिती वेगळीच आसा आनी ती थंय भयानक आसा. म्हणटकच हय. सरकाराची तयारी ग्राउंड रियलिटी फेस करपाची ना, हम्म. आनी ताजे खातीर दीस इज अ मेक बिलीव वर्ल्ड. हम्म. आनी हे मेक बिलीव फुडें व्हरपा खातीर सरकारान गेल्या 3 वर्सांत 74 crores म्हणिल्ले आहा इव्हेंट्सांक. हम्म. हे इव्हेंट्स म्हणटा कितें म्हणल्यार सामके बर्निंग इश्यूज गोंयांत जे आसा हम्म. ते लोकांक विसर हाडपाक. हम्म. म्हादय म्हणटा आतां कोण डिस्कस करना. हम्म. पळय तूं, म्हादयचें हियरिंगूच जायना आनी प्रेस पसून आतां विसरले. हम्म. कित्याक हे इव्हेंट्स इतले करून ते मारिया अँतोनेटाचे जे फ्रेंच रिव्होल्युशनान आहा, इफ यू डोंट हॅव ब्रेड इट केक. हम्म. सो खावपाक पयशे ना, बिलां वाडटात, इलेक्ट्रिसिटी शॉक लागता तुका बिलूच पळोवन, खरो लागपाचो सोडूच न्हू. ती वेगळी सो गजाल. अशी सगळी परिस्थिती जाल्ली आहा आनी सरकार तुका इव्हेंट दिता. हम्म. तुका म्हणटा तो अभंग रिपोस्ट आयक, सरकाराच्या कुस्तार हाय कॉस्ट करून आनी 74 crores म्हणून. सो ऑल दीस इज बेसिकली देर इज नो सच थिंग कॉल्ड गव्हर्नन्स. ना अँड वेन देर इज नो गव्हर्नन्स देर इज नो बजेट. सो तुम्ही आता इतलें सगळं जी कितें परिस्थिती सांगली, हय. पूण सीएमाच्या तोंडार आमकां कसलेंच टेन्शन दिसना. सीएम सुशेगाद आसा. सीएम हांगा वयता थंय वयता, सगळें एन्जॉय करता. तो म्हणटा जातलें सगळें जातलें. हो खंयचो कॉन्फिडन्स खंयच्यान येयला सीएमाक? किंवा कित्याक लोक म्हणटा अरे इतलें चुकीचें जाता आनी सीएम कूल, कॅप्टन कूल कसो आसा? ना, सीएमाचे एक बरें आहा की तो मॅनेज बरें करता हम्म. आनी ताणें आज मेरेन मॅनेज केल्लें आहा. हम्म. जे मनशाक लोक डावट घेताले की हाज्यान जातलें वर्स काडून जातलें काम, ताणें आतां इतलीं वर्सां 8 वर्सां काडली लागीं. तो ताका लकूय बरो फेवर करता आनी तो सगळें मॅनेजमेंट सारकें करता. विरोधकांकूय मॅनेज करता. जे अशें- मॅच अशेंच जे लोक मॅच फिक्सिंग म्हणटा. जे मॅच फिक्सिंग करूंक तयारी दाखयतात. जे मागीर तुमकां केल्लें म्हणटा- केल्लें खूब लोक उलयतात, ते मॅच फिक्सिंग जाता म्हणून देर इज नो स्मोक विदाउट फायर. ओगीच लोक उलोवंक शकना. सारकें, बरोबर. आनी जे कॉन्फिडन्स रुलींग मंत्र्यांचे म्हणजे चड करून मुखेलमंत्र्याचें आसा, तातूंत अशें दिसता की तें कितें तरी जाता आसतलें. अशें तुमकांय दिसता? पळय, देर इज नो स्मोक विदाउट फायर. बरोबर. कितें तरी आसूंक जाय, नाजाल्यार ओगीच अशा आसूंक जाय. वातावरणात तुम्ही कशे फुडें वचपाक शकता एज अ अपोजिशन, एक सिनियर म्हजें एमएलए, पॉलिटिशियन? क्लियर आहा की हांव जे दिसाच्यान ओपोजिशनांत पडलां तें हांव म्हजें कर्तव्य करतां. आज तूं म्हणटा प्रेस कॉन्फरन्स घेतलें, ते एक्टिविस्टांक मेळ्ळे, सगळ्यात म्हत्वाचें सेशन ह्याच वर्सा म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां जावपाचें, बरोबर. ह्याच वर्सा म्हाका दिसता असेंब्लीची इलेक्शनां जावपाचें. सो ह्या वर्सानूच आबेडतोर जातलें. गोंय उरतलें वो ना काय तें. ना ते, हय, सो बरोबर. तातूंत जे कोण स्टेक होल्डर आसात, गोंय करपाक सोदतात, जाचे खातीर लढो उबारतात, तांकां सगळ्यांक पार्टनर करप आनी बरोबर फुडें वचप, हे So हेतू तुमची आसपाक ती जाय. स्ट्रॅटेजी तशीच आसता सदांच की सगळ्यांक लायक मायंडेड लोक आहा तांकां एक करप, सरकारा विरुद्ध तो एक आवाज करून ते एक वातावरण करप. पूण तुम्ही म्हणटा तशें हे थोडे घरभेदी जे आसात, म्हणजे तुमच्या ऑपोजिशनांतलेच म्हणया आमी, ते जर अशें करपाक लागले जाल्यार तुमच्या प्रयत्नांक यश मेळटलें, नाजाल्यार परत येरे म्हाज्या मागले ना, जातले. लोक हुशार आहा. पळय, म्हाका फेथ आहा गोंयचे सुसंस्कृत जनतेचेर. कितलेंय मॅच फिक्सिंग केलें जाल्यार लास्टाक लोक तुका दाखोवन दितात कितें तें. सो ह्या सुसंस्कृत गोंयचे जनतेन आमकां सगळ्यांक धडो शिकोवंक जाता जाय जाल्यार. पुणून ताजे खातीर सगळ्यांचो रोल आहा, इन्क्लुडींग द मिडिया, सारकें, वीच इज द फोर्थ इस्टेट. तुमी खरें पिक्चर हाडून दाखोवंक दिवपाक जाय जाय. आनी ना जाल्यार लोकांक मॅनिप्युलेट करून एक थ्रो द इलेक्शन अवे म्हणटा ते जावपाक जायना. आनी ताजे खातीर आमचे सगळ्यांचो एफर्ट आसपाक जाय. आतां सगळें म्हाका जाय त्या भशेन जायना, सर्टनली जायना, आनी तें जावपाचें जातलेंच म्हणून ना. Guarantee प्रमोद ना. सावंताक सगळें जाय तें जाता, आजोळ तें म्हाकाय जातलें अशें ना तें. ना. इट इज ऑलवेज तें नक्षत्र बिक्षत्र खूब सगळें वस्तू आहा. आसता. सो ताजे खातीर ताजें जाता, आमी आमचो एफर्ट करूंक जाय. बट वी हॅव टू स्टे विदीन द कन्फायन्स of our duties as a opposition legislator. First, we are legislators. We may be actively working with activists. That doesn't make us activists in the house. We remain legislators. So we are there to make laws. We are there to bring regulations. We are there to ensure there is planned development. That not unplanned and arbitrary development.
की एक मुखेलमंत्री स्टेटमेंट काडटा हें आसा हें तें ना. बनाना रिपब्लीक जावंक शकना. देर हॅज टू बी गवर्नड बाय अ सेट ऑफ लॉज. सारकें. दॅट इज वाय पीपल हॅव फेथ इन अवर डेमोक्रेसी. सो हें जावपा खातीर आमी जें कितें करूंक जाय आनी हांवें जें करूंक जाय तें करपाक हांव कटिबद्ध आहा. आनी ते हांव तुमी चालू दवरतले हांव कोण चालू आसूं दवरतां. वांगडा नासूं ना, म्हणटले. 100%. लोक तरी येतलो लोकांचेर म्हाका फेथ आहा. तो विश्वास दवरून तुमी तो करता. विश्वास हांचेर ना. विश्वास चड दवरपाचो ना ना म्हणटा. आतां विश्वास दवरूं नाका 4 वर्सां जालीं. एक ह्या सरकारान कांयच करूं ना 4 वर्सां. गार्बेजीचो प्रॉब्लेम सॉल्व करूं ना. आज सांगता टॅक्सीचें जाता म्हणून. म्हाका दिसना तांच्यान जातलें म्हणून. दे आर नॉट सिन्सियर अबाउट इट. पळय टुरिझम इन्फ्रास्ट्रक्चर चेंजिंग रूम्स ऑन बिचीस तें जायना कितें करतात तुमी. सारकें. तुमी आनी इव्हेंट पॉलिसी करतात खंय. कांयच ना. सो बेसिकली दे हॅव नॉट बीन एबल टू रिमूव द गार्बेज. आनी कितें केलां फर्स्ट म्हणून दाखोवंक सोदतात. आमी NEP पयलीं केली त्या सायडीन सेंटराक एज्युकेशन दाखोवपाक सोदतात. सेंटराक दाखोवंक जाय. आतां ते डेपॉझिट Refund. रिफंड स्कीम ते म्हणून हय. हाडल्या. तातूंत फर्स्ट म्हणून दाखोवन ते दुकानदार काबार करतले. म्हळ्यार बेसिकली जी ट्रेडींग कम्युनिटी आहा तांकां काबार करतले. सो इट इज लायक ट्रम्प सो टॅरिफ. ग्राउंडार कांय ना फक्त पिक्चर दाखोवप की फक्त आमी हें पिक्चर आनी करता मार्केटींग तें करता. करप. मार्केटींग करप बरे भशेन आनी इव्हेंट हाडप. ते इव्हेंटांनी कशें जाता की समहाव येदो व्हडलो धंदो जाता तो. पूण ते 74 event वाल्यांकूय crore. धंदो मेळना वो हय रे. सरकाराक लागून. ना मिडियाकूय मेळा. मिडिया म्हजे कडेन प्रूफ आहा न्ही की मिडिया इज ऑल्सो पार्टनर इन इव्हेंट मॅनेजमेंट. So when media itself that is supposed to expose this government on misplaced priorities becomes a partner with the government, how will you get the right picture? So that is why mainstream media चे confidence लोकांचे हाल्ला. And people are इंडिपेंडंट जर्नलिस्ट तयार झाले. independent journalists तयार झाले. It is ताचेर- just like the Gulf War. पयर अमेरिकेचे F-18 विमानां क्वेटाचेर उडयली म्हणून इरानान डिक्लेअर केली. थोड्या वेळान अमेरिकेन सांगले ते इरानान उडोवंक ना ते क्वेटानूच फ्रेंडली फायरान केली. तेतून उडयल्या म्हणून अशें जावंक शकता. म्हणजे ते सांगतना तुमी म्हणटा फ्रेंडली फायर. कित्याक फ्रेंडली फायर केलो? कित्याक केलो? आनी एक न्ही 3 विमानाचेर. सो 3 विमानां वगीच उडयली तुमीच तुमकां मारले अशें जावंक शकता. सो मागीर लोकांक मिडियाचेरूच डावट घेवप जाता. तें जावंक जायना. ताचे खातीर म्हाका दिसता सगळ्यांनी आपलें कर्तव्य करूंक जाय. नाजाल्यार ही लोकशाही उरची ना. साश्टेचें राजकारण तुमी कशें पळयता? 2027 भितर चर्चिल परत जागो जाला. तो स्टेटमेंट करपाक लागला आपल्या स्टायलीन भितर. म्हाका तुमकां एक प्रश्न विचारपाक जाय. तुमी काँग्रेसीचें गव्हर्नमेंट खूब लागींच्यान पळयलां. काँग्रेसीची गव्हर्नमेंटाना घडटना सुद्दां तुमचो पार्ट सामको एक्टीव आशिल्ले तुमी. फरक कितें दिसता काँग्रेस आनी BJP मदीं? बिकॉज तुमी काँग्रेस लागींच्यान पळयल्या. तुमच्याच घरान सगळे मिटिंगे जावन सरकारां घडल्या. तुमी पार्ट आशिल्ले ताचे. मागीर तुमी BJPनूय मंत्री म्हणून थंय वांटेकार जाल्ले. इतली इनसेन्सिटिव्ह आसली काँग्रेस. म्हणजे हांव खंयच्या फेवरान अशें विचारिना. तुमकां तो एक्सपिरियन्स आसा. एक्झॅक्ट दिगंबर कामतीचे लास्ट दीस 2011-2010 जे भशेन परिस्थिती आशिल्ली ताजे परस पास्ट परिस्थिती BJPची प्रमोद सावंताच्या अंडर जाल्ली आहा. BJP ही BJP उरूंक ना. BJP ही काँग्रेस विथ अ न्यू लेबल अशें जाल्लें आहा. सो इट इज बेसिकली ओल्ड वायन इन न्यू लेबल. हें हो सरकार तेच लोक जांकां BJP नरकासूर म्हणून लासताले तोच मोविन गुदीन, तोच बाबूश मोन्सेरात, तोच ढवळीकर, तेच लोक आज आहा. आनी सगळ्यान व्हडलो आशिल्लो दिगंबर कामत मायनिंग स्कॅम म्हणटाले तोय तांचे बरोबर मंत्री आहा. मोविनूय मंत्री. ते भाशण जाल्लें पळय नितीन नबीनाचें. कितें दिसता कोणे बरोवन दिल्लें? तुमचो अंदाज सो कितें? तें जातलें. कितें जाता तो कोणे बरोवन दिल्लें? तुमचो अंदाज कितें? बरोवन दिवपाची नॅशनल प्रेसिडेंटाक बरोवन दिवपाची गरज पडटली अशी म्हाका दिसता. ताणें जें कितें उलयलां तें गोंयच्या BJPंतले अंतर्गत जी परिस्थिती आसा ताजी आमकां याद करून दिता की बाबा तुमी कितलेय जाले चड वगीच फुडें चिंतू नाकात. तुमचो जागो तो दिला तोच. तो जागो आनी तो पसून जागो कसो तरी मेळ्ळा. तो पसून राखपाक तुमी सारके दवरा कित्याक यू हॅव बीन अंडर इन्व्हेस्टिगेशन इन द पास्ट. हें ताणें तांकां सारकें चतूर केल्लें आहा. तांकां ही जागृताय दिल्ली आहा की बाबा हें तुमी अवेरनेस दवरा. म्हणजे डोंट ट्राय टू एक्सीड युअर ब्रीफ. म्हणजे तूं बियॉन्ड युअर पे ग्रेड ट्राय करूं नाका. खंयच्या खंय तुका आमी जागो तुजी याद करून दितात. हें दाखयलेलें आहा. हें केन्ना दाखोवपाचें पडटा? जेन्ना
बीजेपी ओपोजिशनाक आनी भिना, हम्म. बीजेपी आपल्यांकूच भिता. हम्म. तेन्ना हें अशें तीच जाता मग. परिस्थिती काँग्रेसीन आयिल्ली तेन्ना. हम्म. सगळेच साश्टीकार सामके सगळेच आमदार मंत्री आशिल्ले साश्टीचे. साश्टीचे नॉर्थ गोंयचो कोणूच नाशिल्लो एकटो आशिल्लो. ना, म्हणजे तांकां नॉर्थ दिगंबरा गोंयचो ना. प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी हा. वॉज फ्रॉम सालसेत. हय. महिला प्रेसिडेंट सालसेत, युथ काँग्रेस प्रेसिडेंट सालसेत, सगळे सालसेत. हांव तेन्ना काँग्रेसीन जनरल सेक्रेटरी. हांव म्हणटा अरे नॉर्थ गोंयच्या लोकांनी तुमकां मत कित्याक मारप, तुमी सगळेंच साश्टी हाडटा जाल्यार. पूण ते कोणूच आयकुपाक तयार नाशिल्लो. डील करताले बसून की आमचे फॅमिली इतल्यो 4 फॅमिलीन वांटे घालया आनी गोंय वांटून खावया. आतां बीजेपी कितें करता, तशें आहा तें. तांचे भितर तांच्यो बायल्यो, तांचे भाव बी सगळे तयार जाल्ले चले. पळय मरे 2-4 फॅमिली ज्यो तेन्ना आशिल्ल्यो त्यो आतांय बी आहा. आनी त्यो स्ट्रॉंग जायत आसा. स्ट्रॉंग जायत आसा. आतां तांकां ओपोजिशन फेस करचें पडटा. मदीं ते मॅनेज करतात, ते 1 वर्सीस 2 जाता, तें सगळें जाता. ओवरऑल बीजेपी गोंय हें गोंय दवरूंक ना. हम्म. आनी गोंय हें गोंय उरपा खातीर आतां लढो चलता. सो वी हॅव टू वर्क टुगेदर टू मेक गोवा अगेन. की गोंयांत विकास म्हणून सांगून लोकांक विसर नासतना आतां जे तुका आतां मिराबाग दिसता थंय WRDचो एंटायर बजेटरी एलोकेशन म्हळ्यार 400 कोटी रुपया एक बंदाराचेर मोडटात, जो लोकांनी मागूंकूच ना. बरें, लोकांक ते सांगता हें आतां ड्रिंकींग वॉटरा खातीर. बरें, ड्रिंकींग वॉटराक जाल्यार कन्विन्स करा मरे तांकां. सेकंडली, ड्रिंकींग वॉटर WRDचें काम केन्ना जालें? नॉर्मली WRDचें काम एग्रीकल्चर, शेतकऱ्यांक दिवपाक उदक. सो तुमी खंयच्या, आनी थंय कितें सगळे हिंदूच दोकेमे हे, तातूंत आनी खंयचे धर्माचो मनीस ना थंय. ते म्हणटा आमचे देवूळ आहा, आमचे थंय हस्ती विसर्जन जाता, आमचे गणेश विसर्जन जाता. हे सगळे आसून म्हळ्यार इनसेन्सिटीव इवन आपले ओन धार्मीक विधींचेर. म्हळ्यार एक खंय पावलां, एक अकलेक जे पावयलां हें हांणीच पावयलां. गंगा घाटाकूय अपोज जालो. मागीर जातलें कित्याक? तें लोकांक कॉन्फिडन्सान जेन्ना तूं घेना तेन्ना. हांव तुका सादें एग्जाम्पल दिता. फातोर्डा मतदारसंघात आज मेरेन हांवें म्हणजे 14 वर्सांचे कार्यकाळ, हांव आज मेरेन म्हाका एक कसलेंच ऑपोजिशन येवंक ना. आमी केलां. आतां रस्ते आमचे फोडिल्ले आहा, अडानीचो पायप्ड गॅस वता. हांवें लोकांक मिटींग घेवन विचारल्या पयलीं, हें तुमकां जाय ओ नाका? तुमी सिलिंडराचेरूच रावपाचें आहा जाल्यार फोडचें न्ही. घालतले तर एक 60-70% लोकांक जर जाय जाल्यार आमी रस्ते फोडटात आनी रिपेर करून दितात विदीन सो एंड सो टायम. कोऑपरेट नाव लोक कोऑपरेट करता. पण लोकांक जर सांगलें बरे भशेन, बरे पद्दतीन आनी सांगूंक जाय. तातूंत वेस्टेड इंटरेस्ट आसपा जायना. पळय, थोडो पसून वेस्टेड इंटरेस्ट जाल्लो सांग, लोकांक कळटा. मागीर कळटा तो बरे भशेन सांग तूं की बाबा हें जाय, हें करपाक जाय, हें इन्फ्रास्ट्रक्चर बरो येतलो जाल्यार लोक बरे येतले, तुमकांय फायदो आहा. सो विन विन सिच्युएशन जावपा खातीर कम्युनिकेशन जाय आनी लोकांक डेव्हलपमेंट बाय कन्सेंट हो मॉडल आसपाक जाय. बरोबर. सेकंड, हे प्लॅन करतात नवे प्लॅनाचे फुडें कितें जाता कळत ना. एक कोण कन्सल्टंट येता, डिक्लेअर करता. आतां आमकां म्युनिसिपालिटीची इलेक्शनां येवपाची आहा, मास्टर प्लॅन 2 म्हयने उरल्या. 3 मास्टर प्लॅन डिक्लेअर केल्ले, वाळपय, फोंड्या, मडगांव. मास्टर प्लॅनाचें कितें जालें तें कोणाकूय खबर ना. सो इलेक्शनां तुमी घेवपाक फुडें सरल्या विदाउट हॅव्हिंग अ विजन. देर इज नो विजन डॉक्युमेंट फॉर द सिटीज ऑफ गोवा. सो वॉट आर यू डुईंग? उरिल्ले पंचायतीन कितें जालां, डीम्ड प्रोविजन म्हणून घाला आनी अप्रुवलां दिता. थंय मेगा प्रोजेक्ट येत आहात, थंय उदक ना, इलेक्ट्रिसिटी ना, पूण गांवाची सिटी करतात. गोवा के शहर में आपका आगमन हो है. सो आयडी आनी सगळे फुल फ्लॅज चल्लां. शहरूच जाला. तेजे एअरपोर्ट प्लेन जेन्ना देंवता तेन्ना ते चली अनाउन्स करता की गोवा के शहर में आपका आगमन हो है. तो हें आतां सगळें गोंयच शहर करता ते. आनी थंय कितें आहा, जो पंचायत सेक्रेटरी ताका मेन्यू कार्ड आहा. ताका कोलवा वतलो जाल्यार इतलें, कलंगूट वतलो जाल्यार इतलें. ही मेन्यू कार्डां चालू आहा सगळें. आनी रेट कार्ड आहा, उगी वयल्या वयर न्ही, सारकें फिक्स जाल्लें आहा. सो दीस करप्शन has been institutionalized and we are having a challenge to prove the public perception wrong that we are the most corrupt state in the country. Yeah, perception zala. And this is not only because of one person, this is because of everybody. The entire system is corrupt. Manohar Parrikaran time bound delivery of services म्हणून हाडिल्ले. आज खंय time bound delivery आहा? It's completely failed.
नॉर्मल लिगल सर्वीस जी मेळपाक जाय ताका ब्रायब दिवची पडटा. सो उरलां कितें? सो 39A चो आतां बोवाळ गोंयान भितर चल्ला. सो विरेशान ते गेले, तुमी एजिटेशन भाग घेतलो, थंय तुमी सपोर्ट दिलो तेका मेळपाक गेले, सगळें जालें. बट तुमचेर एक आरोप आसा की तुमी विश्वजिताच्या बंगल्यार कित्याक वचूंक ना? तो तुमचो फ्रेंड म्हणून, तुमचो बरो मागपी म्हणून, काय कितें म्हणून? आनी सोशल मिडियाचेर तुमकां खबर आसा कशे पद्दतीन फायर जाता तो मागीर. एक म्हजें फर्म ओपिनियन आहा. म्हजें ओपिनियन विश्वजिताच्याच बंगल्याचेर न्ही. हांवें सांगिल्लें आहा की दामू नायकाच्या बंगल्याचेर जर मोर्चा व्हरचो पडलो आनी तो व्हेलो जाल्यार हांव फाल्यां इजिली निवडून येता, अशें आमदार म्हणून निवडून येता. जाल्यार हांव दामू नायकाच्या पर्सनल घराचेर मोर्चा व्हरचो ना. सो हें म्हणजे हांव तुका विश्वजिताचें कोतूच ना. आय एम टॉकिंग अबाउट माय ओन प्रिंसिपल सिच्युएशन इन फातोर्डा, जंय हांव निवडून येवन आमदार जाता आनी मागीर लोकप्रतिनिधी म्हणून म्हाका एक एक्सेप्टन्स जाता. बरोबर. हय. थंय हांव हें करपाक तयार ना. सो म्हाका पर्सनल म्हजी बिलीफ आहा की कोणाच्या घराचेर मोर्चा व्हरप न्ही, कित्याक ही मागीर मोबोक्रसी जाता, एक प्रेसिडंट जाता. आज ताजे घरा, फाल्यां तो आमच्या घरा हाडटलो आनी हे खंयच्या खंय वतलें, हें गुड्डागिरी स्टार्ट जातली. सो घरांचेर मोर्चा व्हरपाचे हातून हांव आय एम अगेन्स्ट. नंबर 1. नंबर 2, त्या दिसा हें जर प्लॅन्ड आशिल्लें की ताच्या घराचेरूच मोर्चा व्हरपाचो आशिल्लो जाल्यार देर वर वेज ऑफ डुईंग इट बेटर. तुवें हांगाच्यान तितले 7 किलोमिटर 10 किलोमिटर चलपाची गरज नाशिल्ली. थंयच मिटींग आपोवपाची मरे दोनापावल. जॅक सिगरीच्या पुतळ्याच्या अंडर मिटींग आपोवपाची. लोकांक एटली कितें जावपाचें खळ्यानूच पाविल्ले तुमी पाविल्लें. सेकंड कशें आहा, थंय भुरगीं आशिल्लीं, बायल्यो आशिल्ल्यो. हें कितेंय जर डिसिजन घेता तें डिस्कस जावंक जाय न्ही. आमी लोक प्रतिनिधी, आमी लिडर म्हणून आमकां लोक मानतात आनी आमचे खातीरूय लोक आयिल्ले थंय. हांव एकलोच येवंक ना थंय, म्हजेय लोक आयिल्ले. सो फाल्यां तांचेर कितें लाठीचार्ज जालो, तकली फोडली, कोण रिस्पॉन्सिबल? सो शूड आय नॉट बिहेव रिस्पॉन्सिबली? हातून एक आहा की विश्वजिताचें घर म्हणून हांव येवंक ना अशें न्ही, कोणाच्याच घरा हांव वचपाक तयार ना. दुसरें, 39A चेर जेन्ना बील हाडलें त्या दिसाक हांव जें उलयतालो तें हांव आतां मेरेन कन्सिस्टंट उलयतां की प्लॅन डेव्हलपमेंट जर जावंक जाय जाल्यार पीस मील चेंजीस तुज्यान करूंक जायना. तुवें थंय रिजनल प्लॅन नवो करपाक जाय. मागीर तुजो प्रश्न येतलो तुवें कित्याक 16B हाडलें, कित्याक तेन्ना हॉरायझन पिरियड 4 वर्सां उरिल्लो. तेन्ना हांव 4 वर्सां कांय करनासतना बसूंक शकनाशिल्लो. सो देरफॉर दॅट टायम इट वॉज ब्रॉट. ऑल्सो दीस वॉज टू गिव जस्टीस टू सर्टन पीपल whose zones were changed from settlement in 2001 to orchard in 21. गोंयकार लोक रॅशनलायझेशन म्हणून पॉलिसीच्या अंडर दिगंबराच्या सरकारान हें केल्लें, तांकां न्याय कसो दिवपाचो आशिल्लो. सो हें आमी लिगल कन्सल्टेशनूय केल्लें, कित्याक ज्याचेर अन्याय जाता ताका एपेलेट बॉडी कितें आहा, हायकोर्ट पसून ताका करूंक शकना. ते म्हणटा तूं बोर्डा मेरेन वच. बोर्ड म्हणटा आमी 10 वर्सां फ्रीज केला प्लॅन, रिजनल प्लॅन. सो ताका न्याय मेळपा खातीर आमी तें तेन्ना केल्लो, ताजो दुरुपयोग जालो आनी ताजे खातीर आमी तें स्क्रॅप केलें. तें स्क्रॅप करून ताणें 17(2) हाडलें. तें आतां कोर्टान हाडायलें. आतां हें नवें नांव हाडलां. सपोज हें फाटल्यान काडलें आनी एक कितें नवें हाडलें, कितें फायदो? बेसिकली प्लॅन डेव्हलपमेंट जर जातलो जाल्यार तुका एक रिजनल प्लॅन जाय. रिजनल प्लॅन इज द पॉलिसी डॉक्युमेंट. तुम्ही म्हणटा की रिजनल प्लॅन जायच नाजाल्यार जावपाचें जायच. म्हजो हो कन्सिस्टंट स्टँड आहा. जे दिसा ताणें थंय बील हावसान हाडिल्लें त्या दिसा आसा आनी आजूय आहा. सो आतां तेकली विधानसभा जालें, ही असेंब्ली जाली काय तो सगळो माहोल सुरू जातलो. कशें तुमी फुडें वचपाचें? कारण तुमकां आयज एक लोक पळयता, एक आवाज करपी मनीस हें, आनी हें ऑपोजिशनाच्या भोवती तर संशयाचें वारें आसाच मदीं मदीं. कशें फुडें वे फॉरवर्ड? आतां कशी विजय सरदेसायची वे फॉरवर्ड कशी? ना, म्हजें आज मेरेन अशें आहा की एक जी वाटाघाटी करून जे आमी एलायन्सां करतात ती 2022 आमी काँग्रेसी बरोबर केल्ली, गोवा फॉरवर्ड आनी काँग्रेसी. तेन्नाच्यान हांव काँग्रेसी बरोबर आसा. हांवें काँग्रेसीक लोकसभेच्या इलेक्शनांनी हेल्प केला, रिजल्टूय दाखयला आनी हांव तांचे बरोबर आतां मेरेन आसा. हांव कंप्लिटली तांचेर खूश आसा अशें ना, कित्याक तांणी जें करूंक जाय तें करना अशें म्हाकाय दिसता. आनी एज अ रिजल्ट ऑफ वीच फेलिंग द पीपल ऑफ गोवा. कित्याक जे भशेन युनायटेडली सगळ्यांक एक हाडून जे भशेन रस्त्यार येवंक जाय आशिल्लें तशें जायना, तें जायना म्हणून लोक येवपाक लागले. बरोबर. बेसिकली इट इज टू सम एक्सटेंट
एबसेन्स ऑफ द ओपोजिशन काँग्रेसीचे म्हणया आरजी रस्त्यार आसा. आता आरजीचे कशें आहा, आरजीक बरोबर घेवन कितें पयलींचें आहा तें विसरुया आनी एक करुया हें हांवें अटेम्प्ट केल्लो. तो सगळो अटेम्प्ट तातूंत कांयच वेस्टेड इंट्रस्ट नाशिल्लो. तेन्ना आमकां झिल्लाचें व्हडलें पडूंक नाशिल्लें. ते झिल्लाचें उलोवंक लागले म्हणून आमी तें बरें करुया म्हणून केलें. लास्टाक कशें जालें की ताणें म्हणलें की द होल थिंग वॉज अ प्रँक. सो आतां म्हजे हातून हांव जेन्ना चिंत्तां that I feel that I have failed to recognize them. And I am going to keep distance because it could be told tomorrow to me that it's a prank. हे प्रँक म्हणटा ती वस्त हांवें एक 20-30 वर्सान जे सारको एक्टिव्ह राजकारणांत आहा हांवें हें उतर ना हांवें उतर असलें वापरलेलेंच आयकूंक ना. तुवें आयकलां जाल्यार तूं सांग म्हाका कोणें म्हणलां की इट इज अ प्रँक म्हणून. सो जेन्ना ही कापाजत जाता एक लिडराक जो पक्ष हेड करता की आपूण प्रँक केलें म्हणून, सो दॅट मिन्स तुका सिरियस कसो घेवप. सो तांचेर म्हाका उलोवपाचें ना बिकॉज ऑफ दीस. काँग्रेस इज अवर एलाय एंड देरफॉर आय एम विथ द काँग्रेस. आतां थिंग्स हॅव टू इम्प्रूव, दे हॅव टू बी पुट इन ऑर्डर, अदरवायज वी आर फेलिंग द पीपल ऑफ गोवा. सो देरफॉर जें कितें करपाक जाय तें तांणी बेगीन करूंक जाय. एक दुसरें काँग्रेसी बरोबर आमचे संबंद फुडें कितें आसतले. तांणी केलें बरें आहा, तांणी केलें ना आमचे कडेन पक्ष आहा. आनी म्हाका तूं सांगिल्ले ते भशेन म्हाका गोंयचे जनतेचेर फेथ आहा, भावार्थ आहा. म्हाका दिसता की हे सुसंस्कृत गोंयची जनता न्याय दितले आमकां. हांवें 3 इलेक्शनां झगडलेलो आहा, तातूंत 2 इलेक्शनां काँग्रेसीचोय हांव एलाय ना, बीजेपीचोय ना, आनी स्टील लोक म्हजे बरोबर रावल्या. दुसऱ्या मतदारसंघांनी आमी गेल्या थंय तीच परिस्थितीन इन अ ट्राय-कॉर्नर कॉन्टेस्ट वी हॅव स्टील वन. सो दॅट मिन्स पीपल आर स्मार्ट एंड पीपल कॅन गिव यू जस्टीस. सो वी वील वेट. आतां म्युनिसिपालिटीचें इलेक्शन पयलीं येतलें, ताजे मागीर दर वचून मेरेन ते ओगी आहा, देन वील हॅव टू हिट द स्ट्रीट्स इंडिपेंडंटली एंड वी वील डू इट. तुम्ही तयारी तुमची करतले. निमणो प्रश्न, जेन्ना काँग्रेसचो विशय येता लोक अशेंय म्हणटात आनी ताजेर आमी इंटरव्यू सोंपोवया की विजयाक काँग्रेसीची गरज आसा, काँग्रेसीक विजयाची गरज ना. कशी आनी फातोर्डा अशें गणीत म्हणटा की फातोर्डा फाल्यां डॅमेज जावपाक शकता जर काँग्रेस आनी एक जर विजय. तुका सांगलें मरे 3 इलेक्शनांनी 2दा काँग्रेस म्हजे बरोबर ना. एकदां काँग्रेसीन म्हाका फाल्यां इलेक्शन आहा म्हळ्यार आज डिनाय केलें आनी हांव इंडिपेंडंट जिखलो. दुसऱ्या इलेक्शनांत काँग्रेसीन म्हजेर कॅन्डिडेट घाला 2017. एकूच इलेक्शनाक ते म्हजे बरोबर आसा. आतां तेन्नाच्यान आतां मेरेन हांवें कितें केलां, व्हडलें कितें स्कॅम केलां की म्हाका काँग्रेसीचेर डिपेंडंट रावता. आतां काँग्रेस उरल्या कितें थंय. टॅक्निकली काँग्रेसीन सगळे जे कोण आशिल्ले ते गेले न्ही सोडून. दिगंबर कामत वॉज अ प्लेयर देर. दिगंबर कामत आपले सगळे साटली पटली घेवन बीजेपीन गेलो न्ही. सो आतां काँग्रेस उरली कोण थंय. सो आतां तरी तुमकां कांय टेन्शनूच ना. ना हांव टेन्शनाचें म्हणना, हांव रियलिटी सांगता तुका की म्हजें कितें आहा तें आसा. म्हाका अक्रॉस द पार्टी लायन वोट पडटा. म्हाका बीजेपीचे लोक वोट मारतात. सारकी म्हाका मानना दामून तुमकां गुलाल बीन लायला ना. दामूचो गुलाल कसो आहा, एक हिंदू संस्कृती अशी आहा की थंय जे देवळाचे कमिटी कोण ऑर्गनायज करता तांकां कितें जाय तें तुवें करूंक जाय. आतां ते आमकां आपयतात थंय. दामून म्हाका थंय आपोवंक ना, हांवें दामूक आपोवंक ना. ते लिंगाची कमिटी आमकां आपयता होली करपाक खेळया म्हणून आनी ते नाल्ल दवरतना ते आपयतात. ताकाय मान दिता, म्हाकाय मान दिता, आमकां आपयल्या. तांचें एक्सपेक्टेशन अशें आसता की हें राजकारण बी तूं सोड आनी हांगा आमी एक जावया म्हणून. सो तें इन किपींग वीथ द ट्रेडिशन तें केलां. ताजेरूय बी सोशल मिडियाचेर बुर्रा फेस्त जाला. सो कितें आहा तें मातशें तितलें अवेरनेस तांणी घेवचें पडटलें. आमी इगर्जेनूय मेळटात, कॉरेजमाच्या दिसांनी मेळटा आनी इस्टराक बरोबर तूं एक जर ड्रिंक मारता विथ युअर पॉलिटिकल ओपोनंट. डज दॅट मीन यू आर गोइंग टू जॉइन हिम? सो दॅट मच ऑफ अवेरनेस वी हॅव टू कीप. तें सेपरेट, हें सेपरेट, कळ्ळें तुका न्ही. तें सगळें आमी केलां. दुसरे दिसा हांव तांचेर कितें काल मारले हांवें. सो म्हजें काम हांव करतलों. पर्सनल लायक्स और डिसलायक्स आर टू बी केप्ट सेपरेट. म्हजें रिलेशन मुखेलमंत्र्या कडेन पसून आसा तशें, पूण ऑल्दो आय एम वन ऑफ हीज बिगस्ट क्रिटिक्स. बट टायम पडला आतां हे बजेटान तो म्हणटा पीपल सेंट्रीक बजेट. ताणें आमचीं सजेशनां मागिल्लीं, हांवें ताका आमचीं सजेशनांय धाडल्यां. आनी ताका हांवें वॉट्सॅपाचेरूय मॅसेज धाडला, हांवें तुका हें धाडलां म्हणून.
आनी ताणें म्हाका नोटेडूय म्हणून घालां. सो आतां हांव पळयतलो तें खरें येता जाल्यार बजेटान आनी खरें कितें जाता ताजें तें. सो आय एम किपींग माय आयज ओपन. बट पर्सनल रिलेशन्स इन अ सिवील discourse during in politics have to be maintained. You can't allow personal relations to be spoiled. हेच कारण तुम्ही म्हणता की विश्वजीच्या घरार मोर्चान विश्वजिताच्या घराच्या मोर्चाचेर एक डिसन्सी सांबाळप तो एक आपलो आनी ही प्रथा पळय. आनी एक तुका सांगता फॉर द रिकॉर्ड तुका कळपाक, कोविडाच्या टायमार जेन्ना सेक्शन 144 म्हळ्यार कर्फ्यू आशिल्लो त्या टायमार हेच आरजी म्हजे रातचे घरा आयिल्ले. रातचे कितल्यांक 2 वरां रातचे आनी ओगे येवन फुगड्यो मारून गेल्ले. सो तांकां लोकांच्या घराचे वचपाची संवय आसतली, म्हाका ना. कळ्ळें तुका, म्हाका आवडनाय. पूण हांवें तांकां व्हडलें लिगार करूंक ना आनी तांचेर कंप्लेन बिम्प्लेन कांय दिवंक ना. हांवें तें अशेंच इग्नोर केल्लें. पूण तेन्ना म्हजेर जेन्ना घरा येवन ताणें फोग मारिल्लो तेन्ना म्हज्या घराच्यान 100 मिटर फुडें डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान म्हळ्यार अशे एक डजनांनी लोक मरताले रातचे. सो लोक ते सायडीन मरता आनी हे हांगा फोगड्यो मारतात. सो सी हाव अवे फ्रॉम रियलिटी सम पीपल कॅन बी. पूण हे हो इतिहास आसा, हो इतिहास जाला, इट कॅनॉट बी इरेस्ड. अँड देरफॉर माय पर्सनल स्टँड अबाउट गोईंग टू पीपल्स हाऊजीस इज दॅट हें सारकें न्ही आनी अशें हें नवें कल्चर आमी गोंयांत हाडूंक जाय. आमी म्हणीत आहा की गोंय हें गोंय उरूंक जाय म्हणून, तातूंत हो हे पार्ट आहा. ओके. सो आयज तुमी सगळ्यो गजाली क्लियर केल्यो. फाल्यांच्यान असेंब्ली स्टार्ट जाता. तुमकां परतून एकदां फाल्यांच्यान सगळें बॅटींग करची पडटली असेंब्लीन आनी तुमी म्हाका दिसता ती तयारी सगळी केल्या. आनी गोंयकारांची नजर सरकाराचेर आसा तशी विरोधी पक्षांचेरूय आसता, विरोधी फुडाऱ्यांचेरूय आसता. आनी त्या फाटभुंयेर आमी हो एक संवाद हांगासर घडोवन हाडलो. तुमी वेळ दिलो आनी आमच्या स्टुडियोन येवन ही इंटरव्यू दिली ते खातीर आमी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. The voice for Goy.